सुलभ गोमंत भारती विषय कोकणी इयत्ता 6वी पाठ 18 खरे गिन्यान. पांडव वनवासान आसतनाची ही खबर. एक दीस भीम भोवडेंक गेलो. भोवडेंक वचून सावदा मारून हाडप ताचेच काम आसले. तो सद्दां वतालो. त्या दिसा ताका वाटेर एक हार दिश्टी पडलो. आकांताचो हार पळोवन भीमाक भंय दिसलो. ताच्या आंगार कांटो फुल्लो. हाराचे आतां कितें करचें, ताका मारचो काय सोडून वचचें अशें भीम येवजितालो. इतल्यान हारान ताचेर घुरी घाली. आपल्या आंगान ताका पीळ घालीत आवळूंक लागलो. भीमाच्या आंगान 12 हातयांचे बळ, पूण ह्या हारा मुखार हे बळ उपकारा पडलें ना. ताणें आपणाक सोडून घेवपाचो यत्न केलो, पूण हारा मुखार तो दुबळो पडलो. भीमाक अजाप जालें. हांव भीम, वाग, शीव, रेडे हांवें अशेंच मारून उडयल्यात. यक्ष, गंधर्व, राक्षसांची चेटणी केल्या. आयज म्हाका हो पयलेच फावट म्हज्याकूय बळीश मेळ्ळो. हो सादो हार न्हय. अशें येवजिता येवजिता भीम सामको निणळो. भीमाचो दुबाव खरो आशिल्लो. तो हार म्हणल्यार आदल्या जल्मांतलो एक राजा, पांडवांचो एक म्हालगडो नहुश, एका काळांतलो त्रैलोक्याचो धनी. ताका सत्तेचो मद मारिल्लो. तो भोया बदला ऋषी मुनींक आपणाले माचूल उबारपाक लायतालो. ताणें अशे तरेन हजारांनी ऋषी मुनींचो अपमान केलो. एक दीस ताणें अगस्त ऋषीक माचूल उबारपाक सांगलें. अगस्त ऋषीक राग आयलो. ताणें नहुशाक स्त्राप दिलो. स्त्रापान नहुश हार जावन पडलो. हे वटेन युधिष्ठिराक भीमाचो हुस्को जालो. ताणें द्रौपदीक विचारलें, भीम खंय गेला? भोवडेंक गेला, तिणें सांगलें. केन्नासो? युधिष्ठिरान विचारलें. खूब वेळ जालो. येणासर येवंक जाय आशिल्लो, द्रौपदीन म्हणलें. हें आयकून युधिष्ठीर आनी रावलो ना. तो रोकडोच भायर सरलो. माग काडीत उदेते कडल्या एका रानांत भितर सरलो. ताणें कांय रूख हुमटून पडिल्ले पळयले. भीम हे वाटेनूच गेला जावंक जाय अशें येवजून तो तेच वाटेन चलत रावलो. मुखार कितें पळयतलो? एक हार भीमाचें आंग चरचरून आवडटा आनी भीम निचेश्ट पडला. युधिष्ठिराचें आंग शिरशिरलें. ताणें हाराक विचारलें, बाबा तूं कोण? हांव युधिष्ठीर. हो म्हजो भाव भीम. खरें सांग, तूं देव, दैत्य, दानव हाचे भितरलो कोण? हांव नहुश. अगस्त ऋषीन दिल्ल्या स्त्रापाक लागून हार जावन पडला. आपली वळख करून दीत हारान म्हणलें. कितें केल्यार तूं म्हाज्या भावाक सोडटलो? युधिष्ठिरान विचारलें. म्हाका दुसरें कांय नाका. म्हाका गिन्यानाची भूक लागल्या. हांव विचारता त्या प्रस्नांच्यो जाप दिवशी? हारान विचारलें. यत्न करता, युधिष्ठिरान म्हणलें. ब्राह्मण कोणाक म्हणचो? हारान विचारलें. युधिष्ठिरान खिणाचोय कळाव लायनासतना जाप दिली. ज्ञान, सत्य, शील, तप, दया, क्षमा असले गुण जाच्या आंगान आसात ताकाच ब्राह्मण म्हणटात. सुधीराच्या आंगांत हे गुण दिश्टी पडले जाल्यार ताकाय तूं ब्राह्मण म्हणटलो? हारान विचारलें. हय, म्हणटलोच. सुधीराच्या आंगान हे गुण आसत जाल्यार तो सुधीर उरचो ना. आनी ब्राह्मणाच्या आंगान
ते नासत जाल्यार ताका ब्राह्मण म्हणूंक येवचें ना. युधिष्ठिरान अनमन नासतना जाप दिली. मागीर जाती खंय उरल्यो? हारान विचारले. मुळान जातीच नात. युधिष्ठिरान जाप दिली आनी फुडें म्हणले, मनशाची वळख ताच्यांत आशिल्ल्या गुणा वयल्यान जाता. युधिष्ठिराच्यो जापो आयकून हार खोशी जालो. आयज हांव स्त्राप मुक्त जालो. म्हज्या प्रस्नांच्यो अचूक जापो दिवपीच म्हाका स्त्राप मुक्त करतलो, असो उस्त्राप म्हाका अगस्त ऋषीन दिल्लो. आयज तुवें म्हज्या प्रस्नांच्यो अचूक जापो दिल्यो आनी हांव स्त्राप मुक्त जालो. अशें म्हणटा म्हणटा हाराचो नहुश जालो आनी भिमाची सुटका जाली. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.